पंचायत अधिकारी वेगवेगळ्या कामाच्या निमतान सतायतात अश्यो साबार कागाळी लोकांनी केल्यात. पंचायतीत अशे तरेन खंयच्याय अधिकाऱ्यांच्या विरोधात कागाळी आयल्यो जाल्यार ताचेर खर कारवाय करतलो. पंचायत मंत्री माविन गुदिनोन अशा उतरांनी लोकांक थाकाय दिल्या. साबार गांवांतल्या लोकांनी पंचायतीचो सेक्रेटरी आनी हेर अधिकारी पिट्टात अश्यो कागाळी केल्ल्यो. माविनाच्या कानार ही गजाल पडटकच लोकांक त्रास करपी अधिकाऱ्यांक मेकळे सोडचो ना अशें ताणें सांगलें. लोकांनी कागाळी बरोवन दिवच्यो तांचेर कारवाय करतलोच माविनान उतर दिलां. इफ एनीबडी गिव्स इट इन रायटिंग टू मी रिटर्न कंप्लेन अगेन्स्ट एनी पंचायत सेक्रेटरी ऑर पंचायत आय वील टेक स्ट्रिक्टस एक्शन अगेन्स्ट द पंचायत. हे कायद्याचे भायर ते आपली मागणी करता लोकांकडे लोकांक सतोवपाक. आनी लोकांक केन्ना ते सतयता जेन्ना लोकां कडेन पयशे घेवपाक जाय हावज नंबर दिवपाक. हांवें म्हणून सारको मिनिमम सिम्प्लिफायड प्रोग्राम केल्लो आसा. सादे नुस्तें एक एप्लिकेशन जाय हावज नंबर एलॉट करपाक, एक फोटोग्राफ मारपाचो आनी सर्वे नंबर घालपाचो आनी ते एज प्रूफ हें घर एग्जिस्टींग आसा म्हूण पंचायतीन दिवपाचें आनी पंचायत तांकां हावज नंबर दिता. हें केलें म्हूण घर लिगल जायना. लिगल करपाचो प्रोसिजर दुसरो, तो आतां येतलो आमी हाडटल ते योग्य वेळार. ह्यो ओन्ली एलॉटींग हावज नंबर एक आयडेंटिफिकेशन, नाजाल्यार हजारांनी हेजे पयलीं घरां आसलीं हावज नंबरूच ना म्हणजे तांकां ओळख ना. ते आमचे गोंयकार न्हू ते घरांत रावता. ते हांव दाखयता विलेजीन कितलीं घरां तशीं आतां हावज नंबर आतां दिल्या ती हे काळार. पूण हेजो अर्थ हे न्ही की आमचे सेक्रेटरी आसा, आमचे थोडे पंचायत बॉडी आसा, आपली मनमानी करता, डॉक्युमेंट मागता, हे ते आड म्हूण सांगता, हे गरजूच ना. हांव आनी हांव सोमारा मिटींग घेवन हे परत थ्रॅश आवट करून आनीकूय जाय जाल्यार आनी एक सर्क्युलर काडटलो आनी जे तरी आसतना इन्सिस्ट करता हांव तेजेर कारवाय करतलो. हे हांव स्पश्टपणे सांगपाक सोदतां. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले.